सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभवर्तमान अवस्वर्धा आणि वळ 31 तावन 40 आणि 2 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 10 वर्सेस 31 to 42. तोळजू देवानी ताका पात्रांक म्हणून परत्यान पातोर वेंचले. देखून जेजू म्हणालो, बापाचे पदवेन जायतीं वर्तीं कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्यात. हांचे भितरल्या खंयच्या कामां पासून तुमी म्हाका पात्रांक सोदतात. जुदेवान ताका जाप दिली, बऱ्या कामां खातीर आमी तुका पात्रयना, पूण तूं करताय ते देव निंदे पासत तूं एक मनीस तरी तुकाच देव करताय. जेजून जाप दिली, तुमी देव म्हणून हांव सांगतां, ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयलेलीं आसात की नात. जर देवाचें उतार प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यांत आनी पवित्र पुस्तकाचे उतार केदींच भोंगूंक नजो, तर म्हाका बापानच धाडला आसता हांव देवाचो पूत म्हणून म्हळें देखून हांवें देवनिंदा केली म्हणून तुमी कशें म्हणचें. हांव म्हज्या बापाचीं कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सत मानिनाकात, पूण ती हांव करतां वय जाल्यार म्हाका तुमी सत मानिनात तरी हांव करतां तें पण सत माना. तोळ बाप म्हजे थंय, तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हणून तुमी मानून घेतल्यात आनी हें तुमच्या मनांत चड आनी चड रिगतलें. तितल्या जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले, पूण जेजू तांच्या हातांतलो सुकोवन गेलो. तो परत्यान योर्दान उतोर्न जो हांव आदीं स्नान दिवन आसलेले ते सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो. जायतो लोक ताचे सरशी आयलो. ते म्हणटाले, जुआन कसलेंच असर्यें केलें ना, पूण ह्या मनशा विशयांत जुआन सांगलें सक्कडी सत जालें. अशें थंय साबार जण ताका सत मानूंक पावले. देवाचें उतर हें वांखडी तुका क्रिस्ता. साबार जण ताका सत मानूंक पावले. त्याच जेजूक आमी सत मानता देखून जेजूच्या नांवान जेजूच्या पांया तळा येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यान, फाटल्या हप्त्यांत 1-2-3 ल्हान व्हिडिओ हांवें पळयले. एकलो अन्य धर्माचो भाव जेजूक वळख खाल्ल्या भावा सांगाता तर्काक रावला. आपणाचो धर्म खरो बरो म्हणून श्रेष्ठ म्हणून सांगतना तो आनेकलो भाव ह्या भावाक सीधा सांगता, हांव धर्मांत ना, आय एम नॉट इन टू एनी रिलिजन म्हणालो. आय डोंट बिलीव इन एनी रिलिजन म्हणालो. आय बिलीव इन जीजस म्हणालो. सारकी जाप दिली ताणें. हांव धर्मांत ना, खंयचो धर्म हांव सत मानिना, हांव जेजू सत मानता म्हणालो. हाज्या पयलें तुमी पळयलां जावं पुरो, थोडे फावटी आमचे भाव ते टी शर्ट घालून भोंवतात, Jesus is my redeemer and not my religion. Jesus is my redeemer, my savior, not my religion. जेजू म्हजो सोमी सोडवणदार, न्हय म्हजो धर्म. म्हज्या जिवितांतली 33 वर्सां हांव धर्मांत आसलो. म्हज्या जिवितांतली 33 वर्सां 33 years हांव धर्मांत आसलो. पण आतां धैर्यान सांगता, फाटल्या 31 वर्सांत हांव धर्मांत ना, हांव सतांत आसा. म्हणजे हांव म्हज्या जेजू सवें आसा. देखून आज हें सत आनी गुंडायन तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें. जेजू तें हांव म्हज्या बापाक वळखता, जेजू तें हांव पवित्र आत्म्याक वळखता, जेजू तें सर्गीचें राज कितें म्हणलें हांव वळखता.
सगळी शिकोवन तुमकां सलिस्तारान समजोवचे खातीर पयलेंच तुमकां हो दाखलो लावन दिवंक कशी व्हरता. सूर्य आसा, सुर्यांतावन आमकां वत येता, वतांत कितें आसा, धग आसा. वय मू सूर्य आसा, वत आसा, वतांत कितें आसा, धग आसा. हें वत सुर्यांतावन जल्मालांगी सुर्यांतावन उब जाला. हें वत सुर्यांतावन जल्मोंक ना, उब जाला. ना ह्या वताक सुर्यान रचला, बदलाक हें वत सुर्यांतावन उब जाला. मात्र न्ही ह्या वतांत धगी आसा. ती ह्या वतांत तावन कितें जाल्या जल्माल्या न्ही, ह्या वतांत ती रचल्या न्ही, त्या सुर्याच्या उजवाडांत ती कितें जाल्या, उब जाल्या. हें सारकें चिंतून पळया. कशें त्या धगीक, त्या वताक सुर्यांतावन आमी विंगड करूंक जायना, त्याच प्रमाणे बापा सवे एकवटांत असलेल्या पुताक, बापा सवे एकवटांत असलेल्या पवित्र आत्म्याक आमी विंगड करूंक जायना. पूण सूर्यो कितें, वत कितें, धग कितें म्हणल्यार आमकां सारकें समजता की ना, समजता की ना. आनी ह्याच वतांत भाव भयणीनो, वत म्हणटा खाली उजवाड म्हणून मात्र चिंती नाकात. ह्या उजवाडांत, ह्या वतांत कितें आसा, उजवाड आसा वय, वय मग सुर्यांत कितें सगळें आटापोन आसा, लिपोन आसा, तें सगळें त्या वतांत आसा. देखून त्या हॉलाच्या वयर सोनाल पॅनल आसात, वय मग ते कितें करतात, त्या वतांतली सुर्याची सकत वण घेतात आनी आमची सगळ्यो हांगा एसी, तशें फॅनां आनी कितें लायट मायक हांगा कितें करतात, सल अशें करतात. त्या वतांत उजवाड आसा मात्र न्ही, त्या वतांत सकती आसा. मात्र न्ही वत नातल्या कडेन खाळोखान तुमी कितें लावन पळया, ते किरलाले वट जाता गी, आसा गी. त्या वतांत जीव आसा. वत नातल्या कडेन तुमी कितेंय लायल्यार, काळोखान कितेंय लायल्यार तें उपजाना, ह्या कितें म्हणटात वट जायना, फळ दिना. देखून ह्या वतांत जें कितें सुर्यांत आसा तें सगळें कितें आसा, त्या वतांत आसा. उजवाड आसा, सकत आसा, जीव आसा. मात्र न्ही त्या सुर्यांत कितें सगळें आटापोन आसा तें सगळें त्या वतांत आसा. त्याच प्रमाणे भाव भयण, आज ही हो दाखलो तुमकां खरोच समजालो जाल्यार आतां जें कितें हांव सांगूंक वेता तें तुमकां समजतलें. आयच्या शुभ वार्तामानांत आमी आयकुया, जुवांच्या शुभ वार्तामानांत, आनी हांव स्वर्धा आनी वळ 31 तावन जॉन चॅप्टर 10 वर्स 31 तावन आयका. तवळ जुदेवानी ताका फातरोंक म्हूण परतेन फातर विंचले. आतांय लोकांक तूं सांगलें न्हू जेजू जावन आसा देव, जेजू आनी बाप एकच, जेजू आनी बाप आनी पवित्र आत्मा ती एकच म्हूण सांगल्यार ह्याच रितीन जुदेवांक राग आयल्या बरी लोकांक राग येता. आतांच्या काळार येता. कित्याक अन्य धर्माचे म्हणटा तांचो देव व्हरतो, हय मो क्रिस्तांवचे म्हणटात, क्रिस्तांवांचे जायते पंगड आसात, तांणी कितें म्हणटात त्या पंगडान ह्या सभेन स्विकार केल्लो मात व्हरतो म्हणटात. पण हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, सर मनशाक कोळाक देव एकलोच भाव भयणी. कित्याक हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां, मनीस जाल्यार हर एकल्यानी तो जीव, तो श्वास, तो प्राण कोणा तावन घेतला. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो, देव सारक्यासो. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो, देव सारक्यासो. कोणा तावन आयला तो जीव हर एका मनशाक? कितल्या देवान तावन आयला? खऱ्या एका निजा देवा तावन तो आयला. हेच पुरो एक ल्हानशें सत्पुरो मानून घेतल्यार उरले आमचे तर्क, वाद विवाद सकट खंयच्याकच अर्थ ना म्हणून आमकां समजत. मात न्ही सर मनशांक हें वारें म्हणलें, श्वास म्हणलो गरजेचो की ना. आमकां क्रिस्तांवांक विंगड, हिंदवांक विंगड, मुस्लीम भावांक विंगड, हेर धर्मांत असलेल्यांक विंगड की सगळ्यांक की एकच. तरी हें आनीक सत. जशें वारें तुका म्हाका आमकां गज आसा, सगळ्यांक गज आसा, तशें वारें नमने नमनेचें आसा एकच. त्याच प्रमाणे देवी एकलोच एकच. मात उजवाड आसा, ह्या उजवाडांत वो उजवाड, सुर्याचो उजवाड म्हाका विंगड तुमकां विंगड की सगळ्यांक एकच. त्याच प्रमाणे जो आसा तसो हांव म्हणलो देव हर एकल्याक एकच. आमी पिवचें उदक धनी पांदातावन येता वय मू विंगड विंगड जाग्यातावन उब जाल्लें तें उदक जाल्यार त्या मनशांक विंगड आमकां विंगड वय गी पिवचें उदक एकच. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां उजवाड एकच,
उस्वासीकत त्या प्रमाणे तू मानून घेता येतात त्या उतारी तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक एकच त्या उतरा वरवीं आमी वळखता उतरा वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं आमी देवाक वळखता न्ही आनी खंयच्याय कितें म्हणटात मनशाच्या जन्मा वरवीं हांगा जुदेव जेजू पात्रांक कशी व्हरतात त्या दाळा देखून जेजू म्हणालो, जेजू म्हणालो बापाच्या पदवेन जायती वर्ती कामां हांवें तुमच्या मुखार खण आता तू ताच्या दाखयल्यात. कुशेन करता की पदवी कोणे दिल्या माथेवास वंजेला वस्वर 28 आणि वळ 18 का मॅथ्यू 28 and verse 18 जेजूच म्हणटा आपल्या शिष्यांक कितें म्हणटा ऐका जेजू लागीं येवन जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी सर्गी तशें संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देवान ताच्या बापान म्हाका सर पदवी दिल्या म्हणटा आनी हांगा कितें म्हणालो देखून जेजू म्हणालो, जेजू म्हणालो बापाच्या पदवेन जायती वर्ती कामां हांवें तुमच्या मुखार खण ताच्या दाखयल्यात. कुशेन न्ही बापाच्या पदवेन म्हळ्यार बापाची सकत ताचेर आसा पदवी ताचेर आसा जें कितें ताणें केलां सकट हांवें बापाच्या पदवेन हांवें केलां म्हणटा जेजू हांचे भितरल्या खंयच्या कामां पासत तुमी म्हाका फातरूंक सोदतात. ताणें कितें वायट केलां सांगा ताणें कितें वायट केलां कोणाक वायट केलां ताणें धर्माचो पक्ष घेतलो गी खंयच्या जातीचो पक्ष घेतलो गी खंयच्या जनांगाचो पक्ष घेतलो गी सांगा ह्या दादल्यांचो पक्ष घेतलो गी स्त्रियांचो पक्ष घेतलो गी जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो विचारता तो खंयच्या कामा खातीर तुमी म्हाका पात्रयतात जुदेवानी ताका जाप दिली, जाप दिली बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फात्रयना, पात्रयना पूण तूं करताय ते देवनिंदे पसत. तूं एक मनीस तरी तुकांस देव करताय. हांगा आसा सत हें सत तांणी मानून घेवंक ना तूं एक मनीस तरी साबार जाणांनी जेजूक मनशार पार पळयला पूण ताचे असल्यान देव सैंब देवाचें व्यक्तित्व देवाची संपूर्णता बापाचे सर शेगून तांणी पळोवंक ना कित्याक बापाक ते वळखोंक ना देखून जेजू तें बाप संपूर्ण तरान कितें हजार आसा म्हणून तें ना तूं कितें म्हणटाय देखून आमी तुका पात्रयता आपणाक आसा तूं करताय ते देवनिंदे पसत. तूं एक मनीस तरी तुकांस देव करताय. तुकाच तूं देव करताय देखून आमी तुका पात्रयता आतां कोणय जेजूक पळय देव म्हूण स्विकार करूंक ना ती देव जेजूक पात्रयतात ह्या जेजूक न्हयकारतात जेजूक विकृत करतात जेजूक सत मानिनात जेजूक वळखनात आतां सवाल हे तूं जेजू देव म्हणून सत मानताय गी म्हणल्यार सवाल कितलीं कांतारां केल्यान जेजू म्हजो देव म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो देव दीस रात राखता जेजू म्हजो देव हर एक दीस सांबाळता जेजू म्हजो देव म्हजो मोग तो करता जेजू म्हजो देव दीस रात राखता जेजू म्हजो देव हर एक दीस सांबाळता जेजू आनी हांव सांगता धैर्यान सांगता जेजू म्हजो देव हांव धैर्यान सांगता भावार्थान सांगता जेजू म्हजो देव देखून हांव ताका सत मानता हांव धर्म पाळिना पूण हांव जेजू सत मानता देखून ताणें दाखयली वाट ताणें दिल्लें तें जिवीत कितें म्हणलें हांव सत मानता कित्याक तो देव म्हणल्यार आतां आमकां कळटलें त्याच जुवांच्या वांजेलांत तावसवर 8 आनी वळू 26 कितें म्हणटा ऐका जॉन चॅप्टर 8 वर्स 24 कितें म्हणटा जेजू सांगता देखूनच तुमी तुमच्या पातकांत मोरतेल्यात म्हणून हांवें सांगलें. तुमच्या पातकांत तुमी मोरतेल्यात म्हणून हांवें सांगलें कित्याक आसा तो हंस म्हूण सत म्हणल्या खरीत हंस म्हणून सत म्हणल्या खरीत सत मानलेल्या खरीत तुमी तुमच्या पातकांत मोरतेल्यात तरी देवाचें नांव कितें
पाठी वचून निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 3 आणि वळ 14 आणि 15. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 वळ 14 15. देवाचें नांव कितें ऐका देवान मोइजेक म्हळें म्हळें जो आसा जो आसा तोच हांव तस्सो हांव. आनी फुडें उलोवन बरो ताणें इतलेंच म्हळें बरो जो आसा तस्सो तोच हांव हांव. आनी हांगा जेजू कितें म्हणालो जॉन 8:24 कित्याक आसा तो हांवच म्हूण आसा तो हांवच म्हणून सत म्हणल्या खरीत सत मानलेल्या करीत. तुम्ही तुमच्या पातकान मोरतेल्या जो आसा तसो सरस्पर हांव म्हणून तुम्ही सत मानलेल्या करीत. आणि मोठ्यान सांगचे जाल्यार हांव सो देव म्हणून तुम्ही सत मानलेल्या करीत. तुम्ही तुमच्या पातकान मोरतेल्यात. जो आसा तसो हांव. बापान सांगलें तेंच म्हजेक जो आसा तसो हांव हेंच म्हजें नांव सो संतत्यो ह्याच नांवान म्हाका वळखतल्यो. आनी जेजू तेंच नांव परत उगडापें करता ह्या देवाक. त्याच वचनांत जॉन 8:28 परत्यान जेजू कितें म्हणटा ऐका. जॉन 8:28 देखून जेजून तांकां परत्यान सांगलें जेजू ताका परत्यान सांगलें मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवच म्हणून आसा तो हांवच म्हणून तुमकां समजतलें. तुमकां समजतलें. दुबावाविने आज किच्चित दुबाव आसचो न्ही जेजू देव म्हणून स्विकार करूं. कित्याक जेजून दैत्य दाखले दिल्यात. आतां दैत्य दाखले उडासा काडया आमी. जुवांच्या वांजेलांत 14 वळ 9 कितें म्हणालो. जॉन 14:9 जेजूनच म्हळें आपल्या शिसांक कितें म्हळें. जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगत आसूनी तुमचे सांगत हांव आसूनी कोण म्हूण तुका समजना हांव कोण म्हूण तुमकां समजना मू. जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकी पळयलां. कोणें म्हळें जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हूण कोणें म्हळें. ते जेजू ते आमी कोणाक पळयता. आमी वत पळयल्या वेळार कशें तक्षण सुर्याक आमी जाणा जाता तशें जेजूक आमी पळयल्या वेळार तक्षण आमी बापाक वळखता. कितलें सलीस आनी तूं दुबाव ना तक ना वाद विवाद करूंक अवकाशच ना. कित्याक त्याच जुवांच्या वांजेलांत 10 आनी वळ 30 जेजूनच म्हळां. जॉन 10:30 हांव आनी बाप एकच म्हळां ऐका. हांव आनी बाप एकच. हांव आनी बाप एकच समासम. जेजू आनी देव समासम. जे कितें सुर्यांत आसा तें सगळें तसो स्वभाव वतांत आसा. त्याच प्रमाणे बापाचें सारकें स्वरूप पुता तें आसा. कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत 1:19 Colossians chapter 1:19. देवाची खुशी अशी जाली देवाची खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता सगळ्यांत न्ही ताचे थंय मात्र जेजू थंय मात्र मनीस जाल्ल्या जेजू थंय मात्रच आपणाची सगळी संपूर्णता भिडार करून बापाची सगळी संपूर्णता. इवन 1% उणें ना. बापा थंय 100% पुता थंय 99% न्ही. बराबर 100%. ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता भिडार कर संपूर्णता बिडार करनासची. दुबाव आसल्यार देवाचे उतार परत परत वाचा बाम पयलीं. त्याच कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत 2:9 कितें सांगता ऐका. Colossians chapter 2:9. कित्याक ताचे थंय मात्र आनी कोणा येतय न्ही सगळी दैवीक संपूर्णता. जेजूक आनी कोणाकी सरी करनाकात. जेजूक आनी जेरीक सरी करनाकात. जेजूक आनी कोणाकच ह्या संवसारांत सरी करनाकात. खंयच्याय जाती खातीर धर्माचो कुळी असो जनांगाचो कोणीय तो जावन दी. हें सत जाणा जाल्या उपरांत ताचे सारको कोणूच ना. ताचे सारको कोणी ना. ताचे सारको मेळचो ना. ताचे सारको कोणी ना. ताचे सारको मेळचो ना. दांस मोजो पातयेने सो सदांच मोजो पातयेने सो. आज हें सत तुमी मानून घेया. कित्याक बापाचो सैम ताजे तें आसा म्हण आमी वाचता फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 2:6 Philippians chapter 2:6. बापाचो सैम बापाचें व्यक्तित्व बापाची संपूर्णता बापाक कोणी वळखता जाल्यार संपूर्ण तरान ताजे थंय आसा ऐका. सैमांत तो देव म्हळ्यार बापाचो सैम. कुडीन तो देव न्ही जाबरो कूड देवाची बापा कूड ना. आनी खरोच देव मनीस जावन संवसाराक आयल्या जेजू थंय मात्र आमी बापाक सारकें संपूर्ण तरान वळखूंक शकता. बापू
भाऊ बहिणीनो ना दुसऱ्या खंयच्याच रितीन आमी ताका वळखूंक जायना. सैमान तो देव म्हणजे बापाचो सैम कोणा थंय, बापाचें व्यक्तित्व कोणा थंय, बापाचे शेगून कोणा थंय, बापाचें DNA कोणा थंय, जेजू थंय मात्र. हांव तूं दुबाव ना, हांव तूं तर करूंक ना, हांव तूं सवाल उदेवंकूच सावकास ना. तिथून पर्यंत आज आमी वळखाचे. देखून ताणें सांगता ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताज करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. लुकाच्या वांजेलांत स्वर 10:22 सांगता बापाक पूत वळखता, पुताक बाप वळखता. मात संपूर्ण तरान बाप आनी पूत एक जावन आसात. देखून कोणाक पूत बापा विशीं कळीत करून कशी व्हरता ताका हेर वळखतात. ऐका लूक चॅप्टर 10:22. सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. गी सगळें ताच्या अधीन केला. पूत कोणून बापा शिवाय पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. कोणूच नेना. बाप कोण आणि पुता बाप शिवाय कोण म्हणून पुता शिवाय. आणि कोणाक पूत बापा आणि विशयात कोणाक कळीत करूंक बाप पुता विशयांत कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. देवा विशयांत तुका आनी म्हाका आमकां सारकें जाणा जाय जाल्यार कोण आमकां कळीत करता. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळांक बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळांक बापा अर्गा तुका. केवळ पुता थंय मात्र आमकां बापाची संपूर्ण सारकी वळख जाता. देखून तूं देवनिंदा उलयताय आनी कशी देवनिंदा उलयताय, तूं आपणाक कितें म्हणटाय, बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरयना, बऱ्या कामा खातीर आमी तुका पात्रयना, पूण तूं करताय ते देवनिंदे पसत. देवनिंदे पसत आमी तुका पात्रयता. तूं एक मनीस तरी तुकांच देव करताय. देखून आज पळय न्ही मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो वय, मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो वय मू. आतां तो मनशा रुपार तुजे बरी म्हजे बरी संवसारांत आसा गे. तो रुपांतर जाला, तो जिवंत जाला, जैतवंत जाला, महिमेवंत जाला आनी सर्गा सोडून गेला वय मू. आतां तो मनशा रुपार संवसारांत ना. मनीस जावन ह्या संवसारान मनीस जावन संवसाराक आयिल्लो मात्र. आनी ह्या संवसारांत 33 आनी कितें म्हणटात 6 म्हयने 33 वर्सांत 6 म्हयने तो मनीस जावन आसलो मात. जल्माल्ल्या घडयेंतल्यान कुर्सार मरता पर्यंत संपदले म्हणल्या घडये पर्यंत 33 वर्सांत 6 म्हयने तो संवसारांत आसलो. त्या जाल्यार ताचें रूप मनशाचें भायलें रूप, पूण व्यक्तित्व सैम बापाचें. या जेजू एकल्या शिवाय कोणाकच बाबन कोणाय मारी पात तुका आनी म्हाका आमकां बापाची वळख जाय. कितलीय तुमी सांपावलाची कितल्योय तुमी वाचपा म्हळ्यार कितें म्हणटात पत्रां वाचा, आमकां सारकी वळख जाय. तुमी पोरनो तेस्तामेंत कितलोय वाचा, आमकां देवाची सरस्वराची वळख जायना. सारकी वळख, संपूर्ण वळख, परिपूर्ण वळख जाता तुका आनी म्हाका आमकां जेजू थंय. त्या भायर वाटच ना. देखून आतां पाटयान मुखार वास. जेजून जाप दिली, जेजून जाप दिली, तुम्ही देव म्हूण हांव सांगता. ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयलेली आसात की नात. हाच्या पयलीं तुमी देव म्हणून उसारलेले आसा. ते खंय आसा म्हळ्यार किर्तनाच्या बुकांत अवस्वर 82 आनी वळ 6 कितें म्हणटा ऐका. दावीदच म्हणटा ताणें बरयल्या किर्तनांत 82:6. हांवें म्हणलें तुम्ही देव, तुम्ही सगळे परमोन्नत देवाचे पूत. आमी सकड परमोन्नत देवाचे पूत, आमी ताच्या सारक्याचे सुरपायाचे. देखून आमी देवाचे पूत बरोवन घाला. देखून जेजू तेंच परत्यान तांच्या उडासा काडटा. ह्या जुदेवांक कितें म्हणून उडासा काडटा, बरोवन घाला न्ही. कितें बरोवन घाला, तुम्ही देव म्हूण हांव सांगता. ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयलेली आसात की नात. आसात की नात. जर देवाचे उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यात आनी पवित्र पुस्तकाचे उतर केदींच भंगोवंक नजो. आनी आमी केदाळा देव जाता, देवा सारकी जाता. जुवांस वंजेला अवस्वर 12 वळ ऐका 13 ऐका. आमी केदाळा देवाच्या सारक्याची सुरपाची आमी जाता. ऐका देखून जॉन चॅप्टर 1:13. जुवांस वंजेला अवस्वर 1 आनी वळ 13. ती जल्मली न्हय रक्ता मासा वरवीं, रक्ता मासा वरवीं, कुडीन जल्माल्ल्या वरवीं न्हय, वा कुडीच्या सैंबीक वडण्या वरवीं, कुडीच्या सैंबीक वडणे वरवीं आमी जल्माल्ल्या वरवीं वा न्हय, मनशाच्या कुशे वरवीं, या मनशाच्या कुशे वरवीं आमी जल्माल्ल्या वरवीं न्हय. बगार देवा वरवीं. आमी देवा वरवीं देवातय जल्म घेताना आमी देवा बरी जाता. म्हळ्यार अर्थ कितें, जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता ती जाता देवाची
रोमन्स चॅप्टर 18 वर्स 14 ऐका. रोमाकरांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 8 आणि वळ 14. रोमन्स 8 वर्स 14. जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता जेदना देवाचो प्रेरकत्म पवित्रत्म तुजे थंय आसा, कसो जेजू थंय आसलो संपूर्ण तरान तुजे थंय आसा, ते दाळ तूं आनी हांव आमी जाता ती देवाची भुरगीं. देवाची भुरगीं. आत्मा परमात्मा का एक अंश है, संसार के हर आत्मा का एक वंश है, आत्मा परमात्मा का एक. मात्र न्ही आमी केदाळा पयलें बापा सगळें डायरेक्ट आमकां एकवटांत रावंक जायना. पयलीं आमी कोणाच्या एकवटांत येयचे देखून जुवां सुवांजेला वचवर 1 आणि वळ 12 सांगता तें गरजेचें. आमी जेजू शिवाय बापा शिवाय एकवट जोडूंक साध्यच ना भाव भयण. ऐका, पूण आपणाक स्वीकार केल्या पयले समेस्ता हांवें तुवें आमी कोणाक स्विकार करे जाय, जेजूक स्विकार करे जाय. मात्र न्ही म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास आनी दवरतल्यांक ताचेर एकल्याचेर मात्र विश्वास दवरलेल्या वेळार देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें पयले दिले. आमी जेजूच्या एकवटांत येयचे. पयलें तुवें आनी हांवें जेजू सवय एकवट जोडीचे. आमी जायचे ताच्या कुडीचे संदे. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वचवर 5 वळ 30. इफिजियन्स चॅप्टर 5 वर्स 30. आमी ताचे कुडीचे सांदे. केदाळ आमी ताच्या कुडीचे संदे जाता. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत. केदाळा ताजे सवय आमी एकवटता. जुवां सुवांजेला वचो 14 वळ 23 ऐका. जॉन 14 वर्स 23. केदाळा तूं आमी जेजू सवय एकवटता, ताजे सवय एक जाता. ऐका, जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जेजून ताका जाप दिली आनी जो कोण म्हजो मोग करता केदाळा ताचो मोग केल्ल्या वेळार तो म्हजे उतार पाळटा. ताचे उतार पाळिल्ल्या वेळार तवळ म्हजो बाप ताचो मोग केदाळ करता देव बाप तुजो म्हजो आमचो मोग करता. आनी आमी दोगी ताचेशी आमी येवन दोगी ताचे थंय येवन ताचे थंय वस्ती ताचे थंय करतले. वस्ती करतना आमी जाता जेजू सवय बापाची. आमी जाता जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार आमी जाता बापाची. बापा सवय आमचो एकवट साध्य. केदाळा तूं आनी हांव आमी जोडटा आमचो एकवट जेजू सवय. कोरिंथकारांक पयलें पत्र वचो 3 वळ 23. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स 23. केदाळा आमी खरीं देवाची भुरगीं जाता. ऐका, पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची जाल्ल्या वेळार, न्ही क्रिस्तांव जाल्ल्या वेळार. आनी क्रिस्त देवाचो. कितले फावट सांगला न्ही क्रिस्तांव जाल्ल्या वेळार. हांव आनी तूं आमी क्रिस्ताची जाल्ल्या वेळार, ताच्या कुडीचे सांदे जाल्ल्या वेळार, ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण तरान ताच्या पवित्रपणांत भाग्यवंतपणांत ताच्या व्यक्तित्वांत हांव आनी तूं आमी भागीदार जाल्ल्या वेळार आमी जाता कोण क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. आमी जाता क्रिस्ताची आनी ताचे सवय एकवटलेली आमी जाता देवाची. आमी भुरगीं देवाची, भुरगीं जेजूची. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजू. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची, भुरगीं जेजूची. आमी भुरगीं देवाची. आमी आतां मुखार वास. जर देवाचे उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यांत आनी पवित्र पुस्तकाचे उतर केदींच भंगोवंक नजो, तर म्हाका बापानच धाडला आसता. हांव देवाचो पूत म्हूण म्हणलें देखून. आतां जेजू कोण जावन आसा? देवाचो पूत. आतां पूत म्हळ्यार कोण? हाचे पयलीं जायते सांगलां. पूत म्हळ्यार कोण? आमी कोणाक पूत म्हणटा? भावाचो पूत तुजो पूत जाता. पुतन्यो, पुतन्यो म्हळ्यार नो पूत, पुतन्यो कोंकणींत. भयणीचो बायेचो पूत तुजो पूत जाता. तुजो पूत न्ही, तो बायेचो देखून तो भासो. भावाचो पूत न्यो, पुतन्यो नो पूत. भयणीचो तुजो न्ही, बायेचो भयणीचो देखून भासो तुजो न्ही. पूत कोण आसो? तुजे तावन उपजल्लो जावन आसा तुजो पूत. आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा? आपूण कोण म्हणटा? जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त, जेजू पूत देवाचो. देखून जेजू पूत देवाचो.
हाज्या पयल्यान सांगलां सेवा खातान तुमकां आनी सत कळीत नाल्यार देवसारांत वचून शिका म्हणून. म्हज्या खोबरेक कित्याक आयलाय? जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. मार्कस वांजेला वचोन 6 ऐका. मार्क चॅप्टर 5:6 जावन ऐका. मार्कस वांजेला वचोन 5:6. पयसतावन येतेल्या जेजूक पळयतच तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान भोवमान म्हणालो, व्हडल्या ताळ्यान तो म्हणालो, म्हज्या खोबरेक तूं कित्याक येताय? म्हज्या खोबरेक तूं कित्याक येताय? जेजू जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. देवाच्या पुता. देवान ताका रसूंक ना, तो रसना न्ही. कशें सुर्यातान उब जाल्लें वत तशेंच जेजू बापातान उब जाला. मोगातान उब जाल्लो मोग, उजवाडतान उब जाल्लो उजवाड, सतातान उब जाल्लें सत, शांतीतान उब जाल्ली शांती, कुरप्यातान उब जाल्ली कुरपा, सक्तेतान उब जाल्ली सकत, जिवातान उब जाल्लो जीव. आनी तो जाता सगळ्यांचो जीव म्हणून. जोन्स वांजेला वचवर 2:3-4 सांगता ऐका. जोनचे वांजेलांत वचवर 1:3-4. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:3-4. सर्व वस्तू ताचे मारिफात ताचे मारिफात रचन जाल्यात आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. खंयचीच वस्त रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो ताचे तावन जीव जोडला. आनी तो जीवच मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. ताचे तावन जीव जोडला. तोच जीव. कशें बाप जीव तोय जीव. आतां रचलेल्या देवान कशें रचले? आपल्या एकाच उतरान सौम्या तुमका तुवें रच. हे उतार कोण? हे उतार कोण? आमी वचता रेवलेशन चॅप्टर 19:13. हे उतार कोण? एका उतरान संवसार रचला म्हळ्यार हाजो अर्थ कितें? कोणा मारिफात हो संवसार रचन जाल्लो? ऐका. रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो नेसलो देवाचो शब्द ताचे नाव. तरी कोणा मारिफात हो संवसार रचन जाल्लो? देवाचो शब्द म्हणल्यार जेजू मारिफात हो संवसार रचन जाल्लो. आनी हो संवसार रचन जावच्या पयलीं हांव आनी तूं आमी हर एकलीं ताचे सवय आसल्या म्हणटा. एफेसकारां पयल्या पत्रांत वचवर 1:4. तूं आनी हांव आमी संवसाराक येवच्या पयलें हो जीव तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत भितर येवच्या पयलें ताचे सवय संवसार रचच्या आदींच आमी ताचे सवय आसल्या. ऐका एफेसकारां पयल्या पत्रांत वचवर 1:4. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खातावीन जावच्या. ताचे बरीत आमी खातावीन जावच्या, ताचे बरीत आमी भाग्यवंत जावच्या, ताचे बरीत आमी पवित्र जावच्या, ताचे बरीत आमी बापा सारकीं जावच्याक. संवसाराचे स्थापने आदींच संवसार रचच्या पयलेंच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंसल्यांत. आमी आसल्या आमकां विंसल्ले. तिका कितले बरें सांगलां? आमी आसल्या कूड आमची रसून तो जीव आमचे थंय घाला. रचल्ली आमची कूड न्ही आमचो जीव. तुका आनी म्हाका आमकां रचला जाल्यार रचल्या तुजी म्हजी आमची कूड न्ही तुजो म्हजो आमचो जीव. खंय थावन आयिल्लो तो जीव? खंय थावन आयिल्लो तो आत्मो? पौरी सांगला उपदेशकाच्या बुकांत वचवर 12:7. देवा थावन आयिल्लो आत्मो देवाचोशी फाटीं वसा जें म्हणटा देवाचें उतर ऐका. देखून तो रसोंक नासलो, देवा सवय आसलो आनी जेजू सवय आसलो. ताणें तुका दिल्लो हे आत्मा परमात्मा काय एक अंश हे, एक ल्हानसो वांटो ताज्या आत्म्याचो ताज्या जिवाचो. ऐका. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ज्या धरणींतली धूळ आयिल्ली ती धरणीक ती पाटी वेतली. ती धरणीक फाटी वेतली. आनी देवान दिल्लो आत्मो देवान दिल्लो तो आत्मो देवाशी फाटी वेतलो. देवान दिल्लो तो आत्मो, देवान दिल्लो तो जीव तुवें सांबाळलाय तर तो देवाशी फाटी वेतलो आनी ताचे सवय विलीन जातलो. कशें मोग मोग विलीन जाता, कशें उजवाड कितें जाता? मिलन कळटा मग. आतां म्हजे कडेन वात आसा, वाती कितें आतां पेटयल्ली वात आसा वय मग. ती वात पेटयल्या उजवाड आसा. तुजे कडेन एक पेटयनातली वात आसा. ह्या पेटयल्ल्या वातींतल्यान वो उजवाड तूं कान घेताय वय मग. आतां तुज्या वातीक उजवाड आयला वय मग. ह्या वातीन त्या उजवाडाक जल्म लागीं ह्या वातीच्या उजवाडांतल्यान तो उजवाड उब जाला. तुजे ते आसलो उजवाड आनी ह्या वातीचो उजवाड विंगड की सेम टू सेम. कोणायकी समजता बाबा, कोणायकी समजता. आज ही सतां आत्मीक सतां जाणा जाया. बेश्टेच कोण कितें म्हणटा तर्क करता तांकां तर्काक हें अर्थ ना. देवाच्या उतरां मारिपास जाणा जाया.
देखील हांवें तें केल्लें करता जनाजा मनशा देवाक तुज्या स्वर्गानी संवसार आसो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं ना एकलोच करो देव. आमी वाचता कोरिंथीयांना पहिल्या पत्रांत वचून 8 वर 5 आणि 6 ऐका. 1 Corinthians chapter 8 verse 5 and 6. संवसारांत देव जायते आसात आसोन दे तांकां तांचेतल्या सोडा तांकां आपणूक वचनाकात उठोवंक वचनाकात तांकां कितें म्हणटात तांचे कोबरेक वचनाकात. ऐका आकाशी जावं भूमी जावं देव म्हणलेले आसात आणि निजायकी तसले देव आणि सोमी जायते आसात तरी देखून तुम्ही संवसारांत वेताना देव आसात म्हणून जायते म्हणटात. हांगा परच्या सुटकेच्या रेत्रे वेळार भावान बरो एक दाखलो दिलो. एका देवाच्या सेवकान म्हळें खंय विचारल्या वेळार देव सार आसा गे आसा कोण आमी ताच्या खोबरेक वचना तो आमच्या खोबरेक येना म्हणलो खंय. तशें संवसारांत जायते देव आसा तांच्या खोबरेक तुमी वचनाका ते तुमच्या खोबरेक येनात सोडा तितलेंच. ना तांचे विशयी कांय टिका ना तांचे विशयी कांय तुका उलोवंक नाका. तांचेतल्याक तासून खंय आसा थंय तासून उडयले भावान म्हळें ताका थंय उबो केला थंय तूं उबो आसा तसो तासून दी. पूण तुजो आनी म्हजो आमचो उबो करूंक ना. तो देवान आयला सर्गा सोडून गेल्या रे परत तुजे सवय म्हजे सवय मनशा रुपार न्हय आत्म्या रुपार मनीस जाल्या हर एकला थंय येवन बिडार करूंक तो खुशी व्हरता. अशें मनशा रुपार देवूच जेजू थंय येयलो तस बाप आनी पूत वडोल तुमी आयकलें तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार तुमी म्हजे उपादेश पाळटल्यात आनी बाप तुमचो मोग करतलो. तेन्ना कितें जाता बाप आनी हांव दोगी येवन तुमचे थंय पळय आनी कितलें सलीस सोंप्या रितीन आमकां समजता हें सत. देखून आतां हांव आस 1 Corinthians chapter 8 verse 5 and 6. आकाशी जावं भूमी जावं देव म्हणलेले आसात दैत्य आसात आणि निजायकी तसले देव आणि सोमी जायते आसात. तुम्ही एका काळार हांकां सगळ्यांक देव म्हणून फाती येल्लें जावं पुरो एका काळार खऱ्या निजा देवाची वळख नासल्या वेळार आमी हर एकल्यानी ह्या देवाक देव म्हणून मानून घेतला. अन्य धर्मिया सांगता अन्य जातीच्या सांगता हेरां सांगता आमी तांकां देव म्हणून लेखलां जावंक पुरो. तरी आमकां आसा एकच देव तरी आसता न्ही जेन्ना सत तुका म्हाका आमकां कळीत जालां त्या घडयेत आमकां आसा एकच देव बाप बाप ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात ताचे तावन आयल्यात आनी ताचेशी आमी बेताव ताचे तावन तो आयल्यात उपजाल्यात आमकां फाटीन ताजे सैन वचोंक आसा ताजे एकवटाक वचून आमी सर्वंक आसा. संवसार सांडिल्ल्या उपरांत आमकां ताजे सवेंत एकवटांत आसूंक आसा. उजवाड जावन मोग जावन शांती जावन समाधान जावन धैर्य जावन कृपा जावन सकत जावन जानवायज जावन आनी कितें जीव जावन जिवीत जावन पवित्रपण जावन भाग्यवंतपण जावन जो कसो देव आसा तशेंच ताजे सवें आमकां आसूंक आसा सर्गीच्या राजान. देखून पेद्राच्या पहिल्या पत्रांत वचून 1:15 आणि 16 सांगता न्ही जसो तुमचो सर्गीचो बाप भाग्यवंत तुमी जाया. भाग्यवंत म्हणल्यार अर्थ वो 1 Peter chapter 1 verse 15 and 16. बगार तुमकां आपण दिल्लो देव जशे भाग्यवंत तशे तुमी सर तुमच्या सालींत तुमी जायचे भाग्यवंत. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा कितें बरोवन आसा हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायचे. बाप भाग्यवंत पूत बाप पवित्र पूत बाप आई बाबीन काताबीन पूत बाप निष्कळंक पूत बाप पातकावीन पूत कितेंय तुमी सर बापाचें कितें सारकें आसा तुमी सांगा तें सगळें आमी रूप पळयता पुता तें जेजू तें मात्र ताजें तें एकलें थंय मात्र न्ही आनी कोणा ती देखून ताणें म्हळें न्ही जुदेवाक म्हणजे तें पाताक आसा जाल्यार म्हाका दाखोवन दिया म्हणलो. ह्या जुवांचें पयलें पत्रा वचून 3:5 सांगता न्ही ताचे थंय पाताक ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका 1 John chapter 3 verse 5 and 6. पातकाकान उडोवच्या खातीर क्रिस्त आयलो म्हणून तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पाताक ना ताचे सवे जी येतलो कोणूच पाताक करिना. ताचे एकवटान येवचें म्हळ्यार त्या भावुतपणान भाग्यवंतपणांत भावा म्हयनून आमी संपूर्ण तरान भागीदार जावचे. ताचे सवें जी येतलो कोणूच पाताक करिना. पातकान क्रिस्ताक देखूंक ना. आतां फाटीं वच अवस्वर 8 1 Corinthians chapter 8 verse 6 वास. आमकां आसा एकच देव आनी आमकां आसा
एकलस सोमी आणि तुका आणि म्हाका आमकां असा एकलस सोमी म्हणजे सोडवंदार जेजू क्रिस्त तो जेजू ख्रिस्त. ताचे मुखांतर सर्व वस्तू रचल्यात आता परत्यान सांगता ताचे मुखांतर सर्व वस्तू रचल्यात आणि ताचे मुखांतर आमी जियेता. आणि ताचे मुखांतर तर ताचे थंय आमी जियेता. एकलस ताजे मुखांतर आमी जियेता, ताचे थंय आमी जियेता. ताजे मुखांतर सर्व वस्तू रचल्यात. देखून दुसऱ्या कोणाकच दिसो स्थान मान जागो दिवंक अवकाशच ना भावा बहीण. कोणी तो जावन केदें व्हडलो तो जावन. देखून तुमी धर्माक मुखार दवरता जाल्यार हें सत मानून घेवंक जायना. तुम्ही जेजूक मुखार दवरता जाल्यार ताका मात तुमी म्हणयचं येसू नन्ना देवा, येसू नन्ना जेवा, येसू नन्ना एकैका देवा, नन्ना प्रीती सीदा, नन्ना कापाडिदा, नन्ना एकैक निज देवा. येसू नन्ना देवा, येसू नन्ना जेवा, येसू नन्ना एकैक देवा, नन्ना प्रीती सीदा, नन्ना कापाडिदा, नन्ना एकैक निज देवा. सगळी शिकवणी एका कंतरांत आटापून आसा. दुभावाविने तर्काविने कोणी वादविवाद करूंक शकचो ना. देखून आतां फाटी येवन मुखार वास. हांव म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार देखून तो बापा सारको, बापाक समासम. देखून बापाची कामां तो करूंक शकता. हांव बापाची कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सत म्हणी नाका. पळय न्ही, देखून हांव बापाची सर कामां करूंक शकता. देखून तुमी म्हाका सत माना. हांव बापाची कामां करूंक शकना जाल्यार तुमी म्हाका सत मानी नाकात. पूण ती हांव करता वय जाल्यार म्हाका तुमी सत म्हणिना तरी हांव करता ते पुनी सत म्हणा. देवान करचे सगळे हो मनीस जावन करता जाल्यार म्हाका सत मानिना जाल्यार काम मनीस सत माना न्ही. दोळे आसोनी पळयनात गे तुमी कशें सांगता पळया तुमी. म्हाका तुमी सत मानिना जाल्यार म्हणणी आमी करची कामां एक सादो मनीस जालो कोणूच करूंक शकना. ही कामां तरी पळोवन ती कामां तरी सत माना न्ही. हे मनशाक साध्य ना. कोणाक साध्य? देवाक मात्र साध्य म्हणून तशें तरी सत माना न्ही. तवळ बाप म्हजे थंय तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हूण तुमी मानून हे दोळा घेतल्यात. तुमकां कळटलें. वो करूंक शकता कित्याक? वो करूंक शकता कित्याक? हांव बापा थंय आसा. हांव बापा थंय आसा देखून आनी बाप म्हजे थंय आसा देखून हांव करूंक शकता. साबार जाणांक हें कळीत ना. देखून तो आमी निमान म्हणून देव बापा असो कळ्ळें जेजू क्रिस्त असो देव बापा जेजू क्रिस्त बापा असो मोग जेजू क्रिस्ताची कृपा पवित्र आत्म्याची कोरिंथांना पयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचप 13 वळ 13 ऐका. आतां तुमकां समजाची हें तुजें तें आसा जाल्यार मात्र आमी करूंक शकता. बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमचे सवय आमच्या मनांत काळजान कुडींत आत्म्यांत आमी जियोंक सोडला तर तांणी येवन आमच्या थंय बिडार केला तर मात्र हें साध्य. ऐका 2 Corinthians chapter 13 verse 13. समे जेजू क्रिस्ताची कृपा, जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग बापाचो तो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट आनी पवित्र आत्म्याचे एकवटान तुमी आसा जाल्यार तुमचे सवय आसूं. मात्र हें साद. आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा बाप म्हजे सवय आसा आनी हांव बापा सवय आसा देखून हें हांव करूंक शकता. ती वळ वास आतां फाटी वचून हांव करता ते पुनी सत म्हणा. तवळ बाप म्हजे थंय बाप म्हजे थंय तशेंच हांव बापा थंय आसा हांव म्हूण बापा तें आसा म्हणून तुमी मानून घेतल्यात. तुमी मानून घेतले. आनी हे तुमच्या मनान चड आनी चड रिगतले. आज भाव म्हणी हें सत कळी जायचे. बापाक आनी पुता विंगड करूंक जायना. बापाक आनी पुता विंगड करूंक जायना. देखून हांवें तुमकां तो दाखलो दिलो सुर्यासो आनी वतास खंडीत विंगड करूंक जायना संपूर्ण तरान. देखून आमी वाचता जुवाच्या वांजेलांत वचो 5 आनी वळ 20 आनी 6 जॉन 5:26 कितें म्हणटा जसो बाप स्वजिविताची झर त्याच भाशेन पुती स्वजिविताची झर जावन आसा. जॉन चॅप्टर 5 verse 26. जशें आपूण स्वजिविताची झर पळय बाप स्वजिविताची झर तशें बापान पुताकी स्वजिविताची झर जायसो केला. पुता की बापान स्वजिविताची झर जायसो केला. सेम टू सेम एकच रितीन.
देखून जें कितें आमी पुता लागीं मागता पूत बापा लागीं विसान दिता. कित्याक बापा तोंड येता तें कित्याक दिजें म्हळ्यार बापा कडेन कित्याक मागचें म्हळ्यार येता खंय तो न्हू. जुवांव सुवांजेला वचो 15 वळ 20 आनी 6 जॉन 15:26. आतां पुता कडेन मागल्यार पुतानच दिवंक न्हू जोगी म्हण तुमी म्हण येत, पूण पुतान दिवी येत, पूण दिजें जाल्यार येता खंय तावन, सोर्स खंय तावन, मूळ खंय तावन, प्रारंभ खंय तावन, आरंभ खंय तावन. ऐका, बापातान भायर सरता बाप आतावनच भायर सरता. त्या सत्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव. देखून आमी जेजू कडेन मागतना जेजून बापा तावनच जोडला. तें आतां वतान खंय तावन आयलां, सुर्या तावन आयलां वय मग आमी वताक विचारता म्हाका इल्ली सकत दी, वत खंय तावन ती सकत जोडटा, सुर्या तावन तूं जोडटा. उजवाड म्हाका इल्लो उजवाड दी म्हणटाना तुका दिताना उरल्यांक कितें दिवंक आसा न्ही, परतून तो उजवाड खंय तावन जोडटा, सुर्या तावन तूं जोडटा. जशें बाप स्वजिविताची जर तशें पुती स्वजिविताची जर. आतां कितें वाचलें, आतां वाच. बापा तावन भायर सरता. जॉन 15:26. बापातान भायर सरता बाप आतां भायर सरता. त्या सत्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार सत्विक कसो. आत्म्या म्हळ्यार सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सूर्या. सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सूर्या. बाप आतां भायर सरता. देखून जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 वळ 15 आनी 16 सांगता न्ही, तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार, तुमी म्हजे उपादेश पाळटा जाल्यार हांव बापा लागीं मागतलो, हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां दितलो म्हणटा. एक जॉन 14:15-16. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार देखून बापान दिजे जाल्यार हें सिदा बापा कडेन विचारूंक जायना. म्हजे उपादेश पाळटे जेजो मोग केल्ल्यांक, ताजे उपादेश पाळिल्ल्यांक, ताका मानवाल्ल्यांक कितें करता तो, तवळ हांव बापा लागीं हांव मागतलो बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो. देखून म्हजो संबंध बापा कडेन डायरेक्ट करूंक सादत ना. म्हजो संबंध बापा आसोवें जायचे जाल्यार म्हजे मदें आनी बापा मदें एकलो आसा, मध्यस्थ आसा. तिमोथीचें पयलें पत्र वचो 2:5, 1 Timothy 2:5. म्हजो संबंध बापा कडेन हांवें घट करीचे, तीर करीचे. म्हजो संबंध बापा आसोवें आनी की गूण जायचे जाल्यार एकलो मध्यस्थ आसा. तो मध्यस्थ कोण, एक 1 Timothy 2:5. देव एकलोच, देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच. मनशा मदलो संवसारांत हांव मनीस जावन आसतना सरकार आसल्या बापा आसोवें तुजो संबंध आसा करीत जाल्यार एक मध्यस्थ देवान दवरला. खंयचो कोण तो, तस्सो मनीस जाल्लो जेजू मनीस क्रिस्त. जाल्लो जेजू क्रिस्त एकलोच. आज जेजू क्रिस्ताक तूं वळखताय, सत मानताय, ताच्या एकवटान तूं येता जाल्यार तोच तुका बापा विशयान सगळें कळीत करता. हांव बापा लागीं मागतलो म्हजो मोग करतल्यांक, म्हजे उपादेश पाळटल्यांक, आनी बाप तुमकां दितलो एक मजतदार. 16वी वळ ऐका. तवळ हांव बापा लागीं हांव मागतलो, बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो मजतदार तो तुमकां दितलो. आनी हो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो. मजतदार पवित्र आत्मा पाराक्लेत तुमचे सवें सदां काळ रावतलो. देखून हांवें सांगलें मनशा रुपात जेजू आमचे सवें ना. आज मजतदार जावन, पाराक्लीत जावन, जिने सांगाती जावन, आमचो हेल्पर जावन, एडवोकेट जावन आसा कोण, जेजून बापा लागीं मागोवन धाडिल्लो तो पवित्र आत्मा. देखून तो हांगा जेजू म्हणटा म्हाका आनी बापाक एकवटलेली तुमी स्विकार करतात. फाटीं वचनी वास. तवळ बाप म्हजे थंय बाप म्हजे तशेंच थंय. हांव बापा थंय आसा म्हूण बाप म्हजे थंय आसा आनी हांव बापा थंय आसा म्हणून तुमी मानून तुमी घेतल्यात मानून घेतल्यात. आनी हे तुमच्या मनांत चड आनी चड रिगतलें. हें सत कळिल्लें आपण पळय न्ही कशें उरलां पळय म्हजें थंय. हें सतत हांव केदींच पयस सरूंक ना, पयस सरूंक सादत ना. ह्या सतत हांव रोमलां रिगलां मात्र न्ही. कितें म्हणटा रुटेड म्हळ्यार पाळांक गेल्यात. देखून हांवें सांगलां न्ही कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 2:6 आनी 7. Colossians 2:6-7 कितें म्हणटा, जेजूस कोणी न्ही आनी कोणी न्ही, क्रिस्त जेजूक क्रिस्त जेजूक तुमी समी म्हूण स्विकार केला. देखून बरें सांगलां हांगा, क्रिस्त जेजूक म्हळ्यार अभिषिक्त जाल्ल्या जेजूक, मागलेल्या जेजूक, पवित्रात्म्यान भरलेल्या जेजूक, क्रिस्त जेजूक तुमी समी म्हूण स्विकार केला. तो देखून तुमचो सोमी सोडवणदार जाला तर ताका तुमी स्विकार केला तर ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. ताचे सवे म्हजे सवे जेजू आसा. हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा. हांव भियेना
पळयणार. देखून तुम्ही स्वीकार केला वय तर ताचे सवय जियोंक फुडें सरा. जियोंक फुडें सरा मात्र न्ही. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे आता आज तुमकां देवाचे उतर दिवन शिकयलां त्या प्रमाणे तुमची जिणेची पाळां ताचेर रोंबोन दवरा. रोंबोन दीत तुमची पाळां जिणेची पाळां ताचे थंय रोंबोन दीत. न्ही धर्मांत न्ही जातींत न्ही कुळयेंत न्ही भाशेंत न्ही संघांत न्ही संस्थांत न्ही सभेंत. ती तुमच्या सांगात येऊ ना आनी हांगा तुमचे तुम्ही संसार सांगता न्ही खंयचेय तुमच्या सांगात येवचें ना. येता गी सभा तुमच्या सांगात येता गी, संस्था येता गी, सांगा सेवाक येता गी, धर्म येता गी, जात येता गी, भास येता गी. तालकालीच तुमकां आयकूंक मेळना जावं पुरो. सुप्रीम कोर्टान कोणी जर धर्मांतर मतांतर जाता जाल्यार क्रिस्तांव जाता जाल्यार तांकां खंयचेच रिजर्वेशन ना म्हण गरज ना. तूं रिजर्वेशन मागताय जाल्यार तूं रिजर्वेशन आनी क्लेम करता जाल्यार तूं जेजू थंय नाय. देखून तांकां देवाचें उतर कितें सांगता, तूं खरें सत जाणा जाल्यार तर क्रिस्ताक वळखलाय जाल्यार त्या घडयेंत तुवें कोणा थंय रोंबाचें. तुमची जिणेची पाळां ताचेर रोंबोन दवरा. म्हाका हांव सांगता, हांव उक्त्यान सांगता, कसलेंच रिजर्वेशन आमकां नाका. एकच आमकां जाय जे आमच्या जिणेचीं पाळां ताचे थंय रोंबोन आसायचे. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. आनी त्या वेळार तुमच्या जिविताचेर बांदून हाडटना वडोली भावान सांगलें आनी कांयच उणें ना. सोमी म्हजो गळ कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गळ कांयच म्हाका. बेगीन आतां उणें जातलें भाव भयणीनो. सदांय सकाळीं 6:30 तावन 7:30 वरां पर्यंत दैजी वर्ल्ड टीव्हीचेर सदांय 7 दीस सकाळीं 6:30 तावन 7:30 वरां पर्यंत जिविताची झर वळटली. हर एक आयतारा 9 तावन 10 वरां पर्यंत अर्गां बलिदान आनी शिकोवन तुमकां मेळटली. घरा बसून तुमी आयकतल्यात. कसलें पोषण दिवंक तयार केलां पळय आमकां. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां हांव तो सक्कळ हांगा येना म्हणून आमकां कांय बेजार येना. तुमी बेजार करचे नाका. हांगा आयिल्ल्यांक तुमकां सांगाता घेवन हांव देवाचें उतर दितना हो स्टुडिओ म्हणल्यार बरी. आतां आमी ती जिवामृता पोर आमी तयार केली ती कोवळी तुमी जाणात गे. आतां परवां निमाण्या शुक्रारा ती हांगा उक्तावण जातली. आमी स्टुडिओ केल्ली कितली 9 जाणां तयार केल्ली. कितल्या जाणांनी मेळून एक 10 जाणांनी वय मू. हांगा उक्तावण जाताना कितलीं जाणां आयकतलीं एक 200 जाणां वय मू. ती उक्तावण जाल्ल्या उपरांत आमी एकांत टीव्हीचेर गेल्ल्या वेळार ट्रिनिटी DMSर गेल्ल्या वेळार युट्यूबार गेल्ल्या वेळार वेबसायटीचेर गेल्ल्या वेळार मागीर तुमकां धाडिल्ली ती तुमच्या ग्रुपान गेल्ल्या वेळार हांगातून कितल्या जाणांक ती वचून मेळटा. आमच्या आमी काली जाणां जावच्या खातीर हांवें पळयलें दैजी वर्ल्ड केबलाचेर व्ह्यूज 55,000 आसात. 55,000. तेंच दैजी वर्ल्ड यूट्यूब चॅनलाचेर 585K म्हळ्यार 5,85,000 आसात सबस्क्रायबर्स. आमी संतोश पावचे की नाका. संतोश पावचे की नाका. आनी देवाचें उतार खरें जातलें. येतलो लोक आशेतलो लोक तान येतलो लोक बुकेतलो लोक सोदतलो लोक ह्या खाणाक. कशें हांवें चिंतूंक सयत ना. हांवें चिंतूंक सयत ना. म्हज्या मतीन तें येवजनच नातलें. तांणी जावन आमकां संपर्क कर. आमकां तांणी हें ऑफर दिल्लें. हें ऑफर तांणी दिल्लें न्ही तांचे मारिफात देवान दिल्लें ताज्या मना खातीर महिमे खातीर. देखून आज तुमी हर एकल्यांनी तुमचो वावर करूंक आसा. म्हाका मेळ्ळें पुरो म्हजें पोट भरलें ना. हर एकल्याक तें मेळ अशें करूंक आसा. संवसाराच्या पोंतांत पोंत पर्यंत तुमच्या कितलीं कुटुंबाचीं आसात, तुमची कितलीं सैरींदैरी आसात, तुमची कितलीं इश्टां आसात, कोण तुमचे वळखीचें आसा, सगळ्यांक तें वचून पावस. ह्या बाबतीन कितलोय वावंट आसूं वावर आसूं आमी करता. आतां हर एका दिसाचें कार्य करूंक ताका कितले कश्ट शारणाक. त्या हांगा सगळो दीस काम करून घरा वचून राती 10, 10:30, 11 वरां बसून परत तयार करनासा. कित्याक हर एका दिसाचें ते प्रोग्राम तयार जावंक आसा. तुमकां सांगचें आमच्या मागणी आनी की वाडाचे चड आसा. आमचो त्याग आनी की वाडाचे चड आसा. आमची उर्बा आनी की वाडाचे आनी चड आसा.
कित्याक म्हळ्यार संवसाराचो अंत लागीं जाताना सर्गीचें दार तुका आनी म्हाका आमकां उक्तें जातलें. त्या खातीर तुवें आनी हांवें आमकां आमी तयार करूंक आसा. आनी तयार करी जाल्यार ती वाट कोण म्हणल्यार आमी जाणा जावंक आसा. जुवांस वांजेलो 14 आनी वर्ड 6 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जेजून ताका जाप दिली, जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट सत आनी जिवीत, हांवूच ती वाट, हांवूच तें सत, हांवूच तें जिवीत, म्हजे मारिफात म्हजे मारिफात. पळया न्ही एक शब्द तुमच्या मतीन काय आसा, ताजे मारिफात गेल्या शिवाय गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा चर्ची वचूंक जायना. ओन्ली थ्रू हिम. देखून आमी गायता त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवे धाड बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या सासना. अर्थ ताजे मारिफात गेल्या शिवाय. देखून इतलें सत कळीत जाल्या उपरांत चुकोनी जर तर तुमी हें सत कळीत जाल्या उपरांत आडवाट धरतात, तुमी नासतात. पूण ह्या सतान तुमी रमतात, ह्या सतान तुमी कितें म्हणटात जियेतात जाल्यार तो जियेता. देखून तुमी जियेतल्यात जोस म्हणजे 14:19 जॉन 14:19. ह्या सतान तुमी जियेतात जाल्यार पळया न्ही तुमी सदां काळ जियेतल्यात. आनी थोडे वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, संवसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुम्ही म्हाका तुमी म्हाका पळयतल्यात. पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुम्ही जियेतल्यात. तो जियेता की ना, जिवन जाला की ना, सर्गा सोडून गेला की ना, महिमेवन जाला की ना, बापाची उजव्या बसून आसा की ना. तो एकलो मात्र जियेता बाबा. उरल्या विशयान आमकां खबर ना, उरल्या विशयान आमकां खबर ना, पूण ताजे विशयान आमकां सारकें सत कळीत जालां. जुवां सोंजेलो असो 3:13 जॉन 3:13. मनशापूत सर्गांतून देवान आयिल्लो एकलो शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून वचोंक ना म्हणटा देवाचें उतर. देखून देवाचें उतर सत्मान. ऐका, सर्गींतान देवून आयिल्लो, सर्गींत हांव देवान आयिल्लो मनशापूत शिवाय मनशापूत म्हणजे जेजू एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो हेर ना. कोणूच सर्गी सोडून गेलो ना. देखून जेजूक सत मानल्या पुरो उरल्या सतमानची गरजच ना. तुका आनी म्हाका आमकां कुस्कूट गरज ना, इल्लीशी गरज ना, सेवाकांक वळखुची गरज ना, सेवा दितल्यांकी वळखुची गरज ना. सेवाकांनी कोणाक वळखा जाय, सेवा दितल्यांनी कोणाक वळखा जाय. एकच. देखून उठा उठा प्राणिया, सांडा सांडा वो संसार माया, फाट करून येया वळखा जेजू. जेजू अशी आसली, जेजू सारशी बसली, जेजूक आयकतली, सत म्हणतली भागी. शहरां पुराय पिठो पिठो जावन आसात भाव भयणीनो. शहरां पोंदा त्या बिल्डिंगा पोंदा पडोवन पडोवन थंय थोडी कुसोनी गेल्यात. आदल्या हप्त्यांत एका भयणीन म्हाका सांगलें, फादर तुमी सांगलें सारकें फादर, हळ्ळेंत आसलें ते भागी तांकां काय शांत आसात, तांकां कांय करत ना बेजार. शहरांत आसलें केदाळा पोट्टा कोण ना म्हण. कोण बॉम्ब आनी कोण कितें बरोवन घालां, जें कितें बरोवन घालां, आकाश भुमी सरतली म्हजी उतरां सरचिना म्हणून बरोवन घालूं नये. आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 15-16 कितें म्हणटा. आयझाया चॅप्टर 14 16-17 कितें म्हणटा. शहराचो नाश करचो कोणें. ऐका ऐका ऐका. तुका देखतात ती, आं तुका जीव सोडून पळयतली पळयतली आनी चिंतली. चिंतली. संवसार हालयल्लो तो हो संवसार हालोवचो कोणें. आनी राज्यान थरथरयल्लो हे तो राज्यान तरतरावची कोणें. मनीस होस. मिसायलां घालची कोणें. संवसाराची देसवाट ही केली. ड्रोन पळय धाडचे कोणें. शहर पुरो कितल्या कश्टांनी लोकांच्या पयशांनी स्थापन केलें सगळें धर्नीसामा केलां, उलपोन घालां, रस्ते बंद केल्यात, ब्रिज्जां बांदिल्लीं तुटोवन घाल्यांत, मनशांक खावंक वरविना, जेवंक वरविना, लाखांचो लाख लोक मारुभुमींत रेवेंत आसा, तांकां रावंक एक जागो ना. कालच्या दिवसान 10 लाख लोक वाटेर आसा. 10 लाख लोक तांची घरां आनी सगळें धर्नीसामा जाल्यान 10 लाख लोक इराणांत तावन आज जिवा आकलासाक फोडून गेला. आनी तो बॉर्डरार थंय कांयच वेवस्था नासतना थंय आसा. आनी आमी आनीक संवसाराची आशा दवरून बसता. आमकां आनीक संवसार जाय, आमकां आनीक खावंक जाय, जेवंक जाय, पिवंक जाय, न्हेसोंक जाय. आजा ह्या खाणांत राव बाबा. जेजू कितें म्हणून खुशी व्हरता तांकां मुखार आसा. तितल्यार जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले.
पूण जेजू तांच्या हातांतलो सुकोवन गेलो. आता कोणाक ह्या संवसारांत असले हे स्वीकार करूंक नाका, ते तुजे विरोधूच आसतले. गटपां करतले, खबऱ्यो करतले, वायट उलयतले, निंदा करतले, केळकोळां करतले, ओपिसो म्हणटले, हाका समजना म्हणटले, ओ आसा थंय हाका कितें गोत्तू, आमी कितले हांगा सुरक्षीत आसा म्हणून अशें म्हणटले. जुदेवा भशेन तांणी ऐका तो परतन योर्दन उतरन जो आदी स्नान दिवन आसलो ते सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो. जायतो लोक ताचे सरशी आयलो. ते म्हणटाले, जुओन कसलेंच आश्चर्य केलें पळया ना. जुआमी पळया पवित्रात्म्यान भरिल्लो मनीस देखून पवित्रात्मा भरला म्हणटा जेजू बरी कित्याक आश्चर्य करनाकात म्हणल्यार सवाल नाका तुमच्या मतींत कोणाकी नाका. जुआंक पवित्रात्म्यान भरिल्लो एक उद्देशान सोम्याची वाट तयार करच्याक. अरण्यांतलो ताळो जावन हांगा देवाचे उतार सांगता जुआन कसलें आश्चर्य केलें ना. ताका आश्चर्य करची गरज पडना. ताका खाली उलोवंक देवान दिली, जन्माय दिली, धैर्य दिल्लें, मात्र बळ दिल्लें. पूण ह्या मनशा विशयान जुओन सांगलें, पूण जुआंव देवाच्या सारक्या सोनी सुरपाय जावंक पुरो, पूण देवा सारको समासम न्ही, पूण जेजू समासम. जुआंव आनी जेजूक सारके. लोक कितें म्हणटात, थोडो जुआंव बाप्तीस म्हणटात, थोडे एलिया म्हणटात, थोडे एरेमिया म्हणटात न्ही ना. पूण तुमी कितें म्हणटात म्हणटाना पेद्रून कितें जाप दिली. मॅथ्यू 16:16, मातेवस वंजेला वस 16 आनी वळ 16 ऐका. मॅथ्यू 16:16. तवळ सीमा पेद्रोन जाप दिली, महापेद्रून जाप दिली आनी म्हळें, तू क्रिस्त क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. परतून पळय हांगा सीमा पेद्रू सांग, तू नीज क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जुआन खंयचें आश्चर्य करूंक ना, गरज पडना. ताणें वाट तयार केली, जिनी बदलूंक ताणें उलो दिलो, अरण्यांतलो ताळो जावन तर भोवमान रावलो, हेत्त आग्याच्या पिलान अमनालो. कोणाकच ताणें बाकी दवरूंक ना, कोणाकच ताणें बाकी दवरूंक ना. त्या खातीर ताका अभिषेक केल्लो. पण हांगा जेजू आयला, मनीस जावन आयिल्लो तो देव, गॉड विथ अस, इमॅन्युअल. देखून आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वरी 1:23, मॅथ्यू चॅप्टर 1:23. ताका हें नांव दितलें, जेजू म्हणून नांव दिलां जाल्यार आनी एक नांव ताका दितलें. कसलें नांव तें ऐका. एक अंक वर्सली गर्भेत जातली आनी एक पुताक प्रसूत एका पुताकी प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युअल म्हणून आपयतले. इमॅन्युअल म्हणून आपयतले. इमॅन्युअल म्हळ्यार इमॅन्युअल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हणून. देवस जो आसा तसो हांव आमचे सांगाता म्हणलो अर्थ. देव मनीस जावन, शब्द मनीस जावन संवसाराक आयलो. जो वंजेला वस 1:14, जॉन चॅप्टर 1:14. शब्द मनीस जालो आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. हो शब्द कोण? वेळा काळा पयले शब्द आसलो, देवा सोवें तो शब्द सदांच, तो शब्द देवस जावन शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसा. वेळा काळा पयले शब्द देवा सोवें तो शब्द सदांच आसा, तो शब्द देवस जावन शब्दा रुपा देव आमचो. तसो शब्द कितें जाता? मनीस जाता आनी आमचे मदें जियेता. देखून हातूंत एक किंचित दुबाव आसूं नजो तुमकां, नॉट इवन 0.1%. मुखार वास. जुआन कसलेंच आश्चर्य केलें ना. पूण ह्या मनशा विशयान जुआन सांगलें सक्कडी सत जालें. कितें सांगलें जुआन? म्हज्या उपरांत एकलो येतलो, तो तुमकां, हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. म्हज्या उपरांत येतलो एकलो, पवित्र आत्म्यान तुमकां स्नान दितलो. काल सांगातान गेल्ले एका भावान म्हाका व्हिडिओ धाडला. एकले भयण म्हणटा, हांगा बरयलां थंय बरयलां, उदकाचें स्नान घेतना जाल्यार तूं सर्गाक वचनाय म्हणून. उदकाचें स्नान घालून ते संवसारांत येता. सो हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा? पवित्र आत्म्याचें स्नान नासतना सोम्याच्या एक वटान तूं येनाय, सर्गाक तूं केदींच वचना. कितले फावटी तूं उदकांत बुडोवन वयर ये, कितले फावटी तूं उदकांत बुडोवन वयर ये. पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका जांकां तो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका मेळोंक ना जाल्यार कितले फावटी कितल्याय पास्टरांनी तुका उदकांत बुडोवन काडल्या रे, कांय फायदो ना. आतां म्हाका शिकोवन दिवंक सुरू केलें आनी गेल्ल्यांनी. तुमकां कळीत ना बाबा, संवसार देवसारची कामां जायतीं चलोवन आसात. आनी म्हाका उगडापी जाल्ली सतां तांकां कितचीत उगडापी जावनात. देखून तांकां खाली कोणें सांगलें, कॉपी कॅट म्हणटात ताका. कॉपी कॅट म्हळ्यार ओ ताणें सांगलें हांवें मानून घेतलें, देखून तुवें मानून घेवचें ना. हें कितें बरें आयलां? सत म्हूण जाणा जाय.
देखीन भाव हें सत तुमकां कळीत जाल्यार ह्या संवसारांत तुमी घट्ट नेट्ट फिट्ट कांय पिरांत ना. म्हज्या सवें जेजू आसा हांव भियेना म्हज्या सवें जेजू आसा हांव पयना. देखून तो आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता जेरेमिया चॅप्टर 20 and verses 10 to 13. जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 20 आनी 10 13 आयका. कित्याक जायते जण अशे पुसपुसता ते म्हाका कितेंय पुसपुसून आयकता. दे भाव भयण, कितेंय पुसपुसून दे. तुका सत कळीत जाल्यार तूं निश्चिंत निर्भीत. दैत्य जावन पुसपुसतले सगळ्या वाटांनी आखांत सगळ्या वाटांनी आखांत. ताका गुन्यांवकार करा, ताका गुन्यांवकार करुया. आतां मस्तू खरेंच सत कळीत जाल्ल्यांक गुन्यांवकार करूंक मस्तू जावन येतले. कित्याक हे राणी ते सत मानून घेवन वचो म्हणून. आतां म्हाका सत तुमी कोणी गुन्यांवकार केल्यार आनी सांगलें पळय फोटो आयकोवचे नाका तुमी पयस वेतल्यात वय मू ना गे. तशें म्हणलें ते गेल्यात. कोणीय सांडल्यार हांव तुका सणसो ना म्हणलेंच गेल्यात. कोणीय सोडल्यार हांव सोडचो ना म्हणलेंच गेल्यात. तुमी ना म्हणल्यार कांय विशेश ना. आतां तुमी येतात म्हणून न्ही, वसोंक आसल्यारय वशीत. कित्याक म्हळ्यार आमी वाचता तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर 4 आनी 16 कितें 10 कितें म्हणटा आयका. 2 Timothy chapter 4 verse 10. पावलाच्या काळार जालां. आतां कांय जाता जाल्यार कांय फरक पडना. हांवें सांगलें न्ही हो मायक आसा तो कॅमेरा आसा, कोणी म्हाका वाचूंक आसल्यार पुरो. कोणाक आयकूंक जाय तांकां हांगातावनूच आमी हें आयक अशें करता. भियेनाकात. या संसाराच्या आशेक लागून ह्या संवसाराच्या आशेक लागून देमास म्हाका सांडून तेस्सलोनिकाक गेला. कोण देमास त्या जाळा गेला. तोमास आतां वचोंक पुरो. देमास पावलाच्या काळार गेला. तोमास कोणी तोमास दिसना तांकां. क्रेसेन्स गलेत्सियाक आनी एकलो आसा क्रेसन्स गलेत्सियाक गलेसिया गेला. आनी तीत दलमात्सियाक गेल्यात. गेला. तीन तिरकूट म्हणल्या बरी गेल्यात. ताचे उपरांत 16 वळी येता 18 वळी आयका. कोणी वचून दिता. म्हाका पयले पटी तणकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना. सगळ्यांनी म्हाका सांडून गेलो. हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना. कोणी सांडल्यार कांय फरक पडना बाबा. इतलो गी देवाच्या उतरां वरवीं सतांत इतलो रोंबलां गे हांव. कोणेय सांडले कांय फरक पडना. कोणेय सांडल्यार तो आमकां सांडिसो ना. कोणेय फटयल्यार आमकां फटोवचो ना. कोणीय सांडल्यार कांय फरक पडना. हांगा हे सांपोल कशें सांगता का. पूण सोमी म्हज्या बगलेन म्हज्या बगलेन रावलो. कोण बगलेन रावला. तुजें सांगता कोण आसा म्हणलें गरजेचें. सोमी म्हज्या बगलेन रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. ताणेंच म्हाका बॉल दिलें घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी खान दिशे म्हजे मरिफत सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. जेजू तुजे सवय आसा जाल्यार सुवार्ता कंटिन्यू जाता, परगट जाता, मुखार सून वता. जेजू तुजे सवय ना तर ती थंयच बंद जाता. 18वी वळ. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. जालो. सर वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो. आनी मुखार येदोळसो निवारला मात्र न्ही. आनी मुखार म्हाका तो निवारतलो. आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यांत शाबीत वन पायतलो. शाबीत वन पायतलो. आतां पाटी जेरेमिया चॅप्टर 20 verse 11 सर त्याच भाशेन जेरेमिया म्हणटा सोरस्पर म्हज्या उजव्यान एका विरा सारको उबो आसलो म्हणटा. आयका. पूण एका बळवंत विरा सारको बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा. देखून तो तुजे सवय आसा जाल्यार देखून म्हजे दुस्मनात लोण पडटले. देखून ते बेंबिरांत म्हाका ना म्हाका दोशी ना जैत दिता म्हजो जेजो. बेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता. ह्या जेजूक तुमी खरेंच वळखल्यात वय तर कसली खंत ह्या भिरांत तुमकां आसची गरज ना. खरेंच तुमी हें सत जाणा जाल्यार जेजू म्हजे सवय आसा. ताणें म्हाका विंचला. तो म्हाका धैर्य दिता. तो म्हाका बळ दिता. तो म्हाका राखता. तो म्हाका सांबाळटा. आज हें कितेंय करूंक हांव शकता जाल्यार म्हाका बॉल दितल्या सवय करूंक हांव शकता. सांपावला बरी हांवूय सांगता. देखून त्या जेजूक तुमी वळखल्यार मात पावना. सत मानल्यार मात पावना. ते जेजू सवय तुमी रोंबा जाय. तुमच्या जिणेच्या पाळांत तूं रोंबोन तुमी
फळ दितले रूख जायचे जेजूक साक्ष दितले तुमी ताजे सेवक जायचे ताज्या सेवे खातीर तुमी समर्पीत जाल्ले जायचे मात्र न्ही देवाचे उतार तुमकां मेळ्ळेले तुमी हेरांक दिवचे तसले वय तुमी धर्मदूत जायचे म्हणजे धर्माचे दूत न्ही सत तुमकां कळीत जाल्लें त्या जेजूक तुमी परगट करचे तसले जायचे हे भाग जेजूक खरेंच देव म्हणून स्विकार केल्यार तुमकां सर्वांक देव फावो करून दी म्हणून हांव मागतां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचो